भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन। कीर्तन 20 साडेसनीसो वळ या सकाळीची वेळ हो सकाळीचो वेळ एक आशीर्वाद असो सकाळीचो वेळ एक बेसांव असो सकाळीचो वेळ देवाच्या दैविक सत्तेक अनुभव करचो वेळ सकाळचो वेळ सर्गीची सकत अनुभव करचो वेळ। म्हज्या मोगाचनो ह्या सकाळीच्या वेळा आमचे काळीज आमचे बोळ जेजूच्या मोगाक लागूं दी। आज आमच्या कश्टान आमी देवाचे हजारपण पळोवंक जाय आमच्या कश्टान देवाची उपस्थिती आमी पळोवंक जाय। ह्या सकाळीच्या वेळा देवाच्या मोगाचो अनुभव आमी करून आसतना आज देवाचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळा अशें म्हणटा की कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तो तयार आसा। तुज्या कष्ट आकांताच्या वेळार श्रद्धक मेशेक एबेदेनेगो तांच्या कष्टा वेळार उज्याच्या आकट्यांत उडयत आसतना त्या आकट्या मोदे देवाच्या दुताक तांणी पळयलो। परत्यान कष्ट आकांताच्या वेळार कष्टाच्या वेळार त्या उज्याच्या आकट्या भितर परत आसतना तांणी देवाच्या दुताक पळयलो। आज ह्या आमच्या कष्टान आमच्या अनवरान आमच्या इरारान आमच्या सलवणे सकाळीच्या वेळा देवाच्या दुताचो अनुभव आमी करूंक जाय। कित्याक श्रद्धक सकाळी दनपरां सांजेर दिसा 3 फावटी त्या देवाक आराधन करतले त्या देवाक स्तुती करतले देवा ते बळवंत जावन रावतले। आमच्या जिवितान म्हणजे सकाळीच्या वेळा देवाच्या उतरान आज बळवंत जावन आसा। दनपराच्या आराधनान जावं संचलांच्या मागण्यान आमच्या आमोरी तेरसान आज बळवंत जावन आसा। आमच्या कश्टान आज देवाच्या दुताक पळोवंक जाय। स्तेफना फत्रेत आसतना ताणें पळयले सर्ग उक्त आसलो बापाच्या उजव्या जेजूक स्तेफनान पळयले। धर्मच्या मोगाचनो तुज्या कश्टान तुज्या अनवरान तुज्या दुखान तुज्या इरारान
तुझ्या असमाधानात तू आज देवाच्या सत्याचो अनुभव करताय. जेन्ना हान्नाच्या जिविताच्या कश्टाच्या वेळा त्या वेळा देवाचो ताळो तिने आयकलो कोणा मुखांतर एली मुखांतर. आज देव आमच्या जण एकल्यान उलयते आसा. आमचे कष्ट देवाक कळीत आसा. आमचे सगळे सलवणी सम्याक कळीत आसा. एझेकिया पिडेन पडल्या वेळा मरणाची तणीर आसता आसतना इसाया द्वारी देवाचो ताळो तो आयकता. आज देवाचे उतार आयकतले आमी. या सकाळीच्या देवाच्या उतराचो अनुभव करतले आमी. आज आमच्या कष्टा अनवरामध्ये हिरारामध्ये समस्यामध्ये सांकड्यामध्ये उण्यापणामध्ये जेजू परत्यान ताचे दर्शन तुका आनी म्हाका दिवंक मागचें आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचेनो आज त्या जेजूचेर नदर लावन हो दीस आमी आराम करता आसतना आमची मुखां मोळां म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आशिर्वादाचो म्हयनो, बेसवाचो म्हयनो, हाता गेल्ली कामां पोंता पावचो म्हयनो. पयल्यान पयले ह्या म्हयन्यान तस जेजू हर एक कुटुंबान शांती समाधान बेसवा देवों दी. कित्याय कुटुंबान आज हिराराय उण्यापण झगडे उसांबळाय आज गांवान उलयले बायलेक समजना बायले गांवाक समजना. आज सकाळीच्या वेळा आमचे सगळे जिवी जेजूच्या हातान समर्पित करया. आमची काळजां मनां जेजूच्या मोगाक लागून दी. कित्याक तो बरो जावन आसा, तो काकुळटार जावन आसा. जसे श्रद्धक मेशक अबेदनेगो तांच्या कष्टामध्ये देवाच्या दूताक पळयलो मात्र नाही त्याच देवाच्या दूतान उच्या जळच्या आट्यामध्ये श्रद्धक मेशक अबेदनेगो राखून वेला झाला. ह्या कालवर रोम काढलो म्हजो आनी तुजो सडवंदा म्हजो आनी तुजो जीव दाता. सगळो फेब्रुवारीचो म्हयनो तुमकां आशिर्वादांनी बेसावांनी कृपेनी दैवीक शक्तीन भरतलो. आमचे रिले सगळे उज्याचे आट्टे तो पयस करतलो. आमच्या मध्ये आमची सगळे अनवरां हिराराय ह्या वेळा आमचे जिवीत ह्या नाशे ताच्या अमोलीक रक्तान तो आमकां धुवन नितळ करतलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळीच्या वेळा ताच्या मोगाचो अनुभव करता आसतना एक कडेन आमचे दोळे धांपया. जाफरो उसांबळाय आमच्या जिवितान येवन आसा. हर एक दीस उडता आसतना गोबेलाचे झगडे आज मनस्ताप थंड ते कामां वयता आसतना थंय हिराराय झगडे प्रॉब्लेम्स आज कश्टावेर कश्ट. हर एक दीस आमी कश्टाच्या आट्यान चलते आसा. कष्टाच्या आट्यान वेते आसा पाशार जाते आसा. सकाळी सकाळी उठता आसतना जाफर मोती समाधान ना पिड्यान आमच्या जैत वेला जाफर उसांबळाय अडकळ्यो. जेजू तुझ्या भाग्यवंत रक्तान ह्या सकाळीच्या वेळा म्हजो आत्मो म्हजी चिन्नां म्हजी कुडीचे सर्विश्वे तुझ्या रक्तान नितळ कर. पयल्यान पयले ह्या सकाळीच्या वेळा आमकांच आमी खालती करया किती उसांबळून दी. देव म्हज्या पक्षाक आसा. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणटा की देवाच्या मोगात तो कोणेच मेकळे करूंक जायना. कित्याक देव तुझ्या पक्षान आसा. देव तुझ्या पक्षान आसा. मोगाळा जेजू सकाळीचो वेळ तुझ्या हातान समर्पित करता आसतना तुका अर्घ दिता. सगळो जानेवारीचो म्हयनो राखून वेलाय आनी सांबाळून वेलाय. हो फेब्रुवारीचो म्हयनो तू आमकां सांबाळून व्हरताय राखून व्हरताय आनी हर एक दीस आमच्या मुखल्यांत वचून हर एक उसांबळयता दुबावाता हिरारयता अडकळयता अडचणयता आमकां सुटका लाभयते. मनस्ताप मनभेद आज आमचेतून आमकां सण नसूं दी. आमची कुटुंबां आशिर्वादाची बेसवाची कृपेची जावं दी. म्हणून ह्या गायनान आमचे दोळे आमी धांपया. विश्वासान एवढा म्हणया म्हज्या देवा तूं सर बरो म्हणून बऱ्या देवाक सकाळच्यो उलो मारया. साम 119 वर्स 68 अशें म्हणटा. साम 119 वर्स 68 अशें म्हणटा. देव बरो आनी मनशा कुळाच्या जिवितांत तो बरेच करता. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक
सगळ्या मनशा कुळा खातीर ताणें फाटयला. कोण जेजू क्रिस्त सत मानता त्या जेजूचे नदर लायता, वायटा फाट करता, देवसराच्या कुतांत्रांक आस्पाट करता, ताका सासणी जिवीत मेळटा. मात्र न्ही, हर एका वायटांतां ताका सुटका मेळटा ह्या जेजूच्या नांवान. आज आमचो दीस एक आशीर्वाद असो, पेसो असो, कृपे असो. तुम्ही भियानाकात, तुम्ही भियानाकात. आयचो दीस आराम करता आसतना हो जेजू तुमकां आदार दितलो. सगळे आमच्या दोळ्यांत आंप्या आनी सकाळीच्या वेळार सगळी सांगाता म्हणून ह्या वेळार मोज्या देवा तुसर बरो रसनार मोजो धनी घर. सगळ्या काळजान सगळ्या काळजान मोग तुजो मोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो, हांवें सदांच करूंक फावो. परत म्हणया आमी म्हज्या देवा तुजर बरो जावन आसाय. देवा तुजर बरो रसनार म्हजो धनी खरो जावन आसाय. सगळ्या काळजान मोग तुजो मोग तुजो हांवें सदां करूंक फावो. मोगाक देवा तुझ्या मोगान आमकां तूं भर, तुझ्या दैवीक सत्यान तूं आमकां भर. आमची काळजां लासूं दी तुझ्या मोगान, आमची काळजां लासूं दी, लासूं तुझ्या मोगान. मोगाक देवा तुझ्या काळीज म्हजे परत एवढे सकाळच्या म्हणया मोगाक देवा मोगाक तुझ्या लागता, तुझ्या लागता काळीज म्हजे, काळीज म्हजे तुका दिता, काळीज म्हजे तुका दिता म्हणया आमी. काळीज म्हजे तुका सकाळच्या म्हणा काळीज म्हजे, काळीज म्हजे तुका मोगाळ जेजू म्हजे काळीज आज हांव तुका दिता. काळीज म्हजे तुका दिता. गिनागी म्हजी भुरगीं एग्जाम पास जातात गिनागी. आज ह्या समस्येतून कशें हांवें सुटका जावन घेवचें, कशें म्हज्या बायले, कशें म्हज्या भावाक फेस करचें. विंगड विंगड समस्यो, विंगड विंगडची चिन्हां आमच्या मतींत येवन आसा. बापा हो सकाळचो वेळ आराम करता तुजी मजत हांवें मागला, तुज्या हातांत आमची काळीज दिला. तुवें हे काळीज आज नवें करीचें, बळवंत करीचें. तुझ्या मोगान आमची काळजां लासूं, आमची जिवीत तुज्या हातांत समर्पीत कर. तुज्या लागीं मागता आमेन. मोगाचें सकाळच्या वेळार देवाच्या मोगाचो अनुभव आमी घेतला. एक घडीत आपुरबायचे घडीत तुम्ही जायते फुडें वाचता जावं फ्रो जायते फुडें आयकलाय तुमी. आज परतून एक घडी देवाची उतर ऐकूया. दुसऱ्या रायाच्या पुस्तकांत 22:20 एक घडी वाचच्या. या एक तर वाचच्या आमी वाचता परतून फुडें वाचच्या. कीर्तनां Psalm 119:50 आमकां अशें म्हणटा, तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हण
म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. एक घडी सांगात म्हणया आमी, तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. परतन म्हणया, तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. परतन एकपटी, तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. परत म्हणया, तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हण. परतन म्हणटा पळया, तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हण. दुसरे, म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. बुजवण मेळटा. देवाचे उतार मात हर एक दीस आमच्या कश्टान आमकां बुजवण मेळटा. त्या खातीर त्या देवाचे उतर मानून घेवंक जाय. ते उतर स्वीकार करचे. त्या उतरान म्हजे आनी तुझे काळीज ह्या फेब्रुवारीच्या म्हयन्यात लासूंक जाय. लासूंक जाय. उतार म्हणटा, म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. म्हज्या मोगाचे न्हू, देवाचे उतर आमकां जिवीत दिता. आज उतर आयकत आसतना एजेकिया राया विशयान आयकत आसतना ते कश्टान कशें देवान इसायाक दान संदेश दिलो, ताळो आयकशे केलो, भावार्थ वाडयलो. वर्ती खुणा एजेकियाच्या जिवितान 2 खुणा. एक 15 वर्सां हांव देवान वाडयले. दुसरे अनेक खुणा 10 पावलां फाटी काढली. 2 खुणा. म्हज्या मोगाचे न्हू, खुणा केलो देव तुका आनी म्हाका ह्या सकाळीचेर सोडटा गी. उडासूर्य म्हज्या मोगाचे न्हू, आमच्या जिवितांत ह्या सकाळीच्या वेळा जायती चिंतना, राटावळ्यो, इराराय, बेसराय भरोन गेला. आमची मोत इतली झाडायन आसा. जांफ्रो इतले आमच्या मुखार सकाळी सकाळी पळयतना सुजल्या बरी आसा जांफ्रो. म्हज्या मोगाचे ह्या सुमयान म्हणला गी सगळे तुमचे उणेपण पुता लॉरेन्स हांवें घेतला, भयणी जोडीत हांवें घेतला. तूं कित्याक आज कश्टान आसाय. कश्टान तुज्या त्या सुम्या पळोवंक जाय. आमी जायते सांगयेत हांगा तो कश्ट कोणाच्या जिवितान वयल्यावर आयला तांकां मात्र ते सोसूंक कश्ट मारते आसा. थंय तर त्या कश्टाचो खेदळा पडी एक पटी म्हाका सुटका मेळटा, जैत मेळटा म्हणून जायती बाबडे तुमी आशेवन आसा. आशेवन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, तुमी गळयल्ल्या बरी दोळ्यान ते दुकां एजेकिया रायानी त्या दीस दोळ्यान ते दुकां गळयली. केदळा इसाया येवन म्हणटा की एजेकिया तूं मोरचेर आसाय, तुज्या घरची वेवस्था कर, सारकी मांडावळ घाल, तूं मोरचेर आसाय. एजेकिया पिड्यान आसतो, मोरचेर आसाय. परतून हांगा वाचया. त्या दिसांनी एजेकिया पिड्यान पडलो आणि तो मरणाच्या तरणीर पावलो. आमोजाचो पूत प्रवादी इसाया ताचेशी आयलो आणि ताणे ताका म्हळें, अशें सांगता सर्वेस्परू, तुज्या घरान सारकी वेवस्था घाल. तुज्या घरान सारकी वेवस्था घाल, कित्याक तूं मोरचेर आसाय. मोरचेर आसाय. म्हज्या मोगाचे न्हू, डॉक्टरान 4th स्टेज कॅन्सर जांफ्रो खंयच्याय पिड्या लास्ट स्टेजीर आसतना आनी 3च म्हयने म्हणटा आसतना वा आमकां खुशाल संतोष पावता ना. हांव आनी सगळे घराणे आमचे रडोवंक सुरू करता. मोठो आसा संवसाराचो दीस आमी सगळ्यांक कळीत आसा. आमकां सासणी जिवितां वचूंक आसा, आमकां सगळ्यांक सरकार वचूंक आसा, बापाच्या घरा जायती कुडां खाली आसा. हे सगळे बायबल वाचता आमकां जाणा. कोणाकी मरणात ह्या संवसारात सोड इवन मरण आपणोवंक कोणाकी आमकां खुशी ना. म्हज्या मोगाचेर संवसार आमी जियेला. हर एकल्या जिवितां म्हज्या तुमच्या जिवितांत जांफ्रो संवसार रावचे म्हण आशा आसा. मुखार वचया. हेजेकियान आपले तोंड वंतेशी कुशीन परते. जेन्ना हो संदेश आयकल्ल्या तक्षण इसाया येवन म्हणटा की तूं मोरचेर आसाय, सारकी वेवस्था कर, तूं मोरचेर आसाय. तेन्ना हेजेकिया कितें करता, आपले मुखामोळ वंतीच्या कुशीन घुंडयता आनी सर्वेस्परा लागीं मागणें केली. आनी सर्वेस्परा लागीं तो मागणें करता. जेजू म्हणटा मॅथ्यू 7:7 घेया मागा आनी तुमी घेतल्यात. हेजेकिया प्रत्येक तरान वंतीच्या कुशीन तोंड घुंडयता आनी सर्वेस्परा लागीं मागणें करूंक सुरू करता. सर्वेस्परा लागीं
मागणे करूंक सुरू करता. सर्वेस्परा लागीं मागणे करूंक सुरू करता. मुखार सर्वेस्परा हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान हांव तुज्या मुखार विश्वासीपणान आनी प्रामाणीक काळजान आनी चल्ला. प्रामाणीक काळजान चल्ला. विश्वासीपणान आनी प्रामाणीक काळजान चल्ला. विश्वासीपण देवा थंय हेसेकियाचे विश्वासीपण घट आसले जावं प्रामाणीक काळज असो जा. प्रामाणीक काळीज आज अन्याय करचे नाका. आज कुटुंबात जिवितांत जावं मिसअंडरस्टँडिंग दुबाव विंगड तिची नाका जाल्ली करण्यान पडला. आज ह्या बायलेक विश्वासी राव, घोवाक विश्वासी राव. आज तुझ्या स्त्रियेचे सोड दुसऱ्या स्त्रिया पटला वचो नाका. देवाच्या दोळ्या मुखार पाताक विश्वासी राव. विश्वासी आमकां आनी हांवें तुका मानवला ते केला. हांवें तुका मानवला ते केला म्हणून उगडास दवर. उगडास दवर प्रामाणीकपणान जियेला. विश्वासी रावला. तुझ्या दोळ्या मुखार जे कितें मानवला ते केला म्हणून एक घडी उडास दवर. आनी हेजेकिया वटल्यान रडलो. आनी हेजेकिया वटल्यान रडलो. हांगा ल्हानशी व्हिडिओ पळया. हेजेकियाच्या दोळ्यांतली गळची दुकां पळया. हेजेकियाच्या दोळ्यांतली गळची दुकां देवान पळोवना गी. एक घडी पळया. In those days, when Sennacherib first invaded Judah, Hezekiah became deathly ill. The prophet Isaiah, the son of Amos, came and said to him, "Thus says the Lord, set your house in order, for you shall die and not recover." We read, in those days. This happened at the time of the Assyrian invasion of Judah. We are not given any information regarding how Hezekiah fell ill. It could have been through something that was readily apparent to everyone, or it could have been through something that only God is aware of. However, Hezekiah became sick. It was certainly permitted by the Lord. God showed extraordinary compassion toward Hezekiah by revealing to him that the end of his life was drawing nigh. Not all people are given the time to set your house in order. But Hezekiah was 39 years old when he learned he would soon die. Then Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord, saying, "Please, O Lord, remember now with compassion how I have walked before you in faithfulness and truth, and with a whole heart entirely devoted to you, and have done what is good in your sight." And Hezekiah wept bitterly. We read, he turned his face toward the wall. This demonstrates how sincere Hezekiah was in his supplications. He prayed in private to God, not to any man, and directed his petitions to the Almighty. Turning his face to the wall, thereby both dismissing Isaiah and entering into solitary confinement with God, Hezekiah poured out his heart to the Lord. हेजेकियाच्या दोळ्यांतली दुकां देवान पळयली. ल्हानशे व्हिडिओन तुम्ही त्या सुवातेर पळयता ती पळय आपुरबाईचे एक ल्हानशे पितूर तोय रडलो. कित्याक हर एकल्याच्या दोळ्यांतली दुकां म्हज्या मोगाच्या न्हू. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा देवाक कळीत आसा. आमच्या दोळ्यांत कितली दुकां सकयल पडटात हे सगळे देवाक कळीत आसा. जाल्यार हेजेकिया एक जिवितां करता म्हणटा की कितें म्हणला रे, हांवें प्रत्येक सरस्वती हांव तुज्या मुखार विश्वासीपणान आनी प्रामाणीक काळजान चला. विश्वासीपणान घात करूं ना, अन्याय करूं ना, फसोना, वायट करूं ना. म्हज्या फाटला म्हणा जणकले सर्वेस्परा हांवें तुज्या मुखार सगळे उसार म्हणे सर्वेस्परा हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान आनी प्रामाणीक काळजान चल्ला आनी प्रामाणीक काळजान चल्ला आनी हांवें तुका मानवता ते केला आनी हांवें तुका मानवता
मानवता ते केला आणि हांवें तुका मानवता ते आणि केला हांवें तुका मानवता ते केला आणि हांवें तुका मानवता ते केला मन उगडास दवर मन उगडास दवर मन उगडास दवर मन उगडास दवर हालेलुया हालेलुया एजेकियलचे मागणे पळया ताका कॉन्फिडन्स असले की हांवें देवा म्हाका विश्वासीपणान प्रामाणीकपणान आणि बरें तें केलां त्या खातीर तो रडलो ताचे एक दोळे ते दुगळच्या पयले थेबान ताचे नदर लायली आणि सडनली म्हणटा की इजायाक म्हणटा की इजाया वस एजेकियाक सांग तू मरचो नाय तू वाचतोले कितली 1 वर्ष नाही 2 वर्ष नाही 3 वर्ष नाही 15 वर्सां तुझी जिविता आवका वाडयतलो आव देव मल्टिप्लाय जावन आसा म्हज्या मोगाचनो आमी चिंतल्या बरी आमचो देव नैसो न्ही परतून म्हणटा आमी चिंतल्या बरी आमचो देव न्ही कष्ट आयला आमच्या बऱ्याक कश्टांत आमी देवाचो मोगाक अनुभव केला अनवर आयली जावं घुसपट जाला गोंधळ जाला सगळे बरें म्हणजे मला सिंपल एक गडी सांगता 8 वर्सां विंगडल्ली कुटुंबां एक दुबावाद्वारी कित्याक म्हणल्यार एक मेसेज मोबायलान पास जाली 8 वर्सां एकामेका हात लायनातली एकच बेड्डार न्हिदताली ती एक स्ट्रॉंग कंडिशन ताच्या मदें आसलें आनी सिंपल गडी मिसअंडरस्टँडिंग हो गो गळगळे देवाले रडटालो सोम्या कोणूय आमच्या जिवितांत उजो घालून गेला ती सोम्या आज तुवेंच ह्या घुसपट गोंधळांत सुटकाला पाहिजे दीस पास 8 वर्सां आसली 8 वर्सांच्या मागीर खंयी एक दीस अशें मागणें करता आसतना मागणें गोवी मागणें पळयता बायले मागणें पळयता एक उत्तर तांकां टच जालें एक उत्तर तांचे भितर इकलें ही दोगांय जाण 2 वर्सां मागणें पळयतात उलयता जाल्यार रिलेशनशीप ना बायलेन कडक वॉर्निंग दिला की एक हांतुळा न्हिदल्यारी तुवें म्हाका हात लावंक ना कांयच करूंक जावना मोगाचनो 8 वर्सां मागीर एक दीस देवाचे उतार तांच्या भितर इकले ते उतार तांच्या भितर परिवर्तन करूंक लागले बायलेचे भितर इतले व्हडले परिवर्तन जावंक सुरू जाली 1 वर्ड ऑफ गॉड आमी जायते देवाचे 10 पटी 20 पटी 50 पटी वाचता तातूंत एक उतार आमच्या भितर रिक्ता मात्र न्ही ते उतार आमचे जिवीत बदलिता एजेकियान कितें इजायान दिलो संदेश मानून घेतलो देवाले उलयलो मात्र न्ही की तो गळगळे रडलो सेकंड टाइम परतून इजाया येता म्हणटा की आतां देव अशें म्हणटा तूं वाचतोय आनी 15 वर्सां तुज्या जिविता आवक देव वाडयता कोण वाडयता देव वाडयता कोण वाडयता देव वाडयता कोण वाडयता देव वाडयता देव वाडयता भोगचनो आमचे समस्येक थंय तणकाण आज पयस कर तुका परतून एक वाटूक ते करूं देवा असाध्य म्हणलें कितें ना ओन्ली आमचो भावार्थ आनी देवा लागीं विस्वासीपणा रावोंक जाय दोन आमी भाय दवरचें नाका विस्वासीपण तुज्या भितरली आज भिरांत गावची न्ही अस्कत के भायर वचत जाला देवा थंय विस्वासी जावं राव कुटुंबाच्या सान्यातय विस्वासी जावं राव तुझ्या गावात विश्वासी जावं राव तुझ्या बायलेत विश्वासी जावं राव तुझ्या भुरग्यात विश्वासी जावं राव थंय देव काम करता आज तुझ्या बायलेत विश्वासी जावं रावताय तुझ्या गावात विश्वासी जावं रावताय तुझ्या भुरग्यात विश्वासी जावं रावताय तुवें हाता गेल्या सर कामाचे सर्गीचो बाप आज आशीर्वादीत करता तुवें चलोंक जाय ती वाट तो देव दाखयता मारेकार पिडाय तुझ्या जिवितांत येवची ना तुझ्या मगाच्या 8 वर्सां एक उतार तांकां त्या भयणी टच जाले आनी कोणे मिसअंडरस्टँडिंगान घाले तीच व्यक्ती फसली त्या व्यक्तीन उसान सांगले की हांवें तुमच्या जिवितांत लिंबो पिळ्ळो हांवें तुमच्या जिवितांत विकवत कोंपले आज म्हज्या घरांत इतल्या समस्या पडला इतल्या समस्या म्हजी सूख जाली ताणें बॉक्सांनी मागले म्हज्या मगाच्या आनी ती एक जाली ताणें तांचे जिवीत बांदून हाडले ताचे रिलेशनशीप सारके जाले आनी ताणेंच दिल्ली टेस्टिमनी एक कन्वेन्शन गेल्ल्या वेळा ब्रदर देवान म्हाका जवळी भुरगीं दिला जवळी भुरगीं मोगाचें
देव मल्टिप्लाय करतलो आमी चिंतल्या बरी न्हयसून न्हय ती म्हणटा आयिल्ले समस्या बऱ्याक जाले आयिल्ले कश्ट बऱ्याक जाले देवान सगळ्या वायटांतून आमकां निवारले आमी आतां इतल्या मोगान आसात की आमकां कोणाचेंय हालोवंक जायना त्या खातीर पळया एझेकियेल विचारता की एक घडी बर पळय नो सेकंड किंग चॅप्टर 20 वर्स 9 एक घडी वाचा दुसऱ्या रायाच्या पुस्तकांत 22:9 एक घडी वाचा आमी इसायान जाप दिली सर्वेच आपली बसवणी पाळटा म्हणून दाखोवंक तुका कितें दिता ती कुणाही सावली 10 पावला मुखार वेता वा 10 पावला पाटी येता एझेकियेल जाप दिली सावली 10 पावला मुखार वसूंक सलीस तरी ती 10 पावला पाटी येऊ इसाया प्रवाद्यान सर्वेस्परा लागीं मागणे केले आणि सर्वेस्परान आहाजाचे प्रायेचे देऊन गेले सावळेक 10 पावला पाटी सरूंक लायले सावळेक 10 पावला पाटी सरूंक लायले 10 पावला पाटी सरूंक लायले खुणा देवान एझेकियाच्या जिवितांत दाखयली म्हज्या मगाच्यानो ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा सगळो फेब्रुवारीचो म्हयनो आमी देवाच्या मोगाला चिपकोन रावया कोणीय सांगले उतराचेर आमकां ध्यान दिवचें नाका कोणीय सांगल्या उतराचेर पात येवचें नाका देवाचे जिवे आणि क्रियात्मक कसे एझेकियाच्या एका दोळ्यांच्या दोळ्यांत दुखाद्वारे कशे देवान 2 गुणांकन दाखयली आज म्हज्या मोगाच्यान सेम देव नाही गी सेम आमचो स्वामी नाही गी जर आमचे कष्ट परिहार करिना गी आमच्या दोळ्यांत ते दुखा तो पुसून काडिना गी 100% आमी तेच पवित्रपणान जियोया विश्वास रावया बरो कुमसा जावया नितळ जिवी जियोया हर एक दीस येवकरीस जेजू घेवया कुटां बांदून हाडा कुटुंबांत कितेंय वीक वंगची घडिता घडल्यार ते वीक थंयच्यान पयस वेतले ते फर्स्ट पयले ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा ह्या फेब्रुवारीच्या म्हयन्यात आमी कुटां बांदून हाडूंक आज कुटुंबांतय विश्वासी रावंक जाय तुवें हाताक घाल्या सगळ्या कामाचे देव आशिर्वादीत करतलो आमेन एक घडी आमी दोळे धांपया आमचे हात आमच्या काळजार जाता जाला दवरया आज देवाच्या दोळ्या मुखार ह्या सुम्याच्या नदरे मुखार आज हांव सुकत्या आसा गी ह्या सकल परत्या आसा गी ह्या खंयच्याय वायट ताका बली जाता आसा गी जांफरो त्या कुटुंबाक तुवें फोट सांगूंक जाय जांफरो आमी लिपोवंक जाता आमच्या कुटुंबाक देवाच्या नदरे मुखार खंयची लिपोवंक जायना एझेकियेल विश्वासान म्हणटा की हांव तुज्या ते विश्वासीपणान आनी प्रामाणीकपणान चल्ला आनी तुका मानवाता ते हांवें केला देवाक मानवाता ते हांव करते आसा गी बाबा आनी भयणी सकाळच्या वेळ एक घडी आमचे दोळे धांपून नियाळ करया देवाक मानवाता ते हांव करते आसा गी ह्या जांफरो आज कामाक वेते आसय बसार बसलाय जांफरो आज गाडयेर वेते आसय जांफरो आज तू ओन ड्राइव करते आसय जांफरो पिड्यान वळवळून आसय घरान बसून आसय या खंय वेता आसतना हे मागणे आयकते आसय आज देवाक मानवाता ते हांव करनासा गी नाजाल्यार बरो कुमसार आमी जावया ह्या दिसांनी इगर्जेन वचून बरो कुमसार जावन पश्चाताप करून समया आसता तुका मानवाता त्या बरें जियो म्हाका आदार दी बळ दी कृपा दी समया आज मागता विशेष रितीन आयसीयून व्हेंटिलेटर असल्या सगळ्या एग्जामीच्या भुरग्यांक सगळ्या आमच्या तरणाट्यांक तुज्या स्पिरितान भर निवार वायटता सर्गीच्या सक्तेन तूं तांकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन तुज्या मोगाच्यान देवाचे अपूर्व तुम्ही एक ल्हानसो व्हिडिओ तुम्ही पळयला कित्याक म्हळ्यार व्हिडिओ ल्हानसो घालता म्हळ्यार जायते व्हिडिओन आमकां आणखी रियलिटी कितें म्हूण कळटा मात्र आमचो भावार त्या सुम्यात घट जावंक जाय ह्यो करीस्त तुज्या काळजान तुज्या जिवितान म्हज्या मोगाच्यान आज हांगा 2 टेस्टिमनी आमी घालची ना इवन तुमकां टायम आसा साम 121 4 पटी 5 पटी ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आज वाचा आमची काळजां मोना तो जेजू आशिर्वादांनी बेसवांनी आनी कृपेनी भरून दी आज इल्लोसो वेळ चड जावन आसा म्हज्या मोगाच्यान
आम्ही अनाउन्स केल्याप्रमाणे आज महिन्याचं पहिलं शुक्र जाऊन संच ऑन द इव्हांजलिस्ट चर्च मरोलो प्रत्येक त्या महिन्याचं पहिलं शुक्र उपास मागणे या वडा संख्यान ट्रान्सलेटिंग फ्यू वर्ड्स इंग्लिशान आसतले तुमच्या भुरग्यांक तरणाट्या पिडेस्तांक घेवन या हांव आनी डिकन आनी ह्या संघ त्या सुवातेर आसतले देवाचें बळवंत उतर आयकून सुटका आनी सोडवण महिन्याच्या दुसऱ्या महिन्याच्या ह्या शुक्रारा सुमीचे सकत आम्ही अनुभव करूया. फेब्रुवारीच्या 9 आणि 10 तारखेर आम्ही अनाउन्स केल्या प्रमाणे आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल साकर चर्च कोप्पा चिकमंगळूर त्या सुवातेर 2 दिसाचे ह्यूज कन्वेन्शन सगळं 9 ते 5 कोंकणी ट्रान्स आनी कन्नड आमी दिता. हांव इतर ह्या त्या सुवातेर पिडेस्त खातीर आनी गरच्यो सुटकेचे विशेष आराधन आनी मागणे त्या सुवातेर आसतले. परतच्या टेस्टमनी आयकुया मागया या महिन्याच्या पहिल्या शुक्रारा देव तुमकां आशीर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी बरो दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव मँगलोर थावन देवान त्याच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता. तो म्हणटा म्हाका एक एग्जाम क्लियर करूंक आसलें. फर्स्ट अटेम्प्टानूच बऱ्या तरेन एग्जाम क्लियर हांवें करचे खातीर देवाचो आदार हांवें सोदलो आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन गेलें. तांचे लागचें देवाचें उतर हांवें काण घेवन सदांच उसारण हांव मागतलों आनी म्हज्या एग्जामाक हांव प्रिपेर करतलों. देवाचे कृपेन म्हजें एग्जाम फर्स्ट अटेम्प्टानूच हांव पास जालां देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 124 वर्स 7 शिकारेगाराच्या पासांतली सुकण्या बरी आमी सुटल्या. पास तुटोवन घालो आमकां सुटका मेळ्ळी. एक भयण देवान त्याच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताची विजा जायते तेंपातावन येवंक नासली. एका ना एका कारणा खातीर म्हज्या पुताची विजा येनासली. त्या वेळार हांव जायते बेजारेन भरली आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी म्हज्या पुताक एक विजा मेळचे खातीर हांवें मागणें करूंक सुरू केलें. डिवायन मर्सी पंगडान दिल्ली देवाची उतरां कळनासतना कुटुंबा समेत आमी मागून आसल्या. देवाचे कृपेन आतां म्हज्या पुताक एक बरी विजा फावो जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 69 वर्स 18 म्हाका लागीं सर म्हाका निबार म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका सोडय. रवीना म्हणली भयण दुबय थावन देवान तिच्या पप्पाच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पप्पाक कठीण कोंकली आसली. कितले वखद केल्यार ती गूण जायनासली. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी म्हज्या पप्पा खातीर मागा म्हण हांवें विनंती केली. ताणें दिल्ली देवाची उतरां सदांच भवार्थान हांव उसार मागून आशिल्लीं. देवाचे कृपेन आतां म्हज्या पप्पाची कोंकली कंप्लिटली गूण जाला देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 8 देवसराची खांबा नास करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो. एनेट म्हणली एक भयण मँगलोर थावन देवान ताच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या दोगांय पुतांकी डेंग्यू ताप आयिल्लो आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांकां जेजून हात लावचे खातीर विनंती केली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कंटिन्युअसली आमी रिपीट करून आमच्या कुटुंबाच्या मागण्यांत आमी मागून आसल्या. देवाच्या कृपेन आतां म्हज्या दोगांय पुतांची भलायकी परत्यान पाटी तांकां मेळ्ळा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसरशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सत्मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हाका एक घर बरें मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना मागून आशिल्लीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका एक बरें घर फावो जालें. तशेंच थंयसर एक बोरवेल खणूंक हांवें प्लॅन केलें आनी त्या बोरवेलान बरें उदक मेळचे खातीर हांव सकाळीं दनपार आनी संजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत कळनासतना मागून आशिल्लीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी बोरवेलान बरें उदक आयलां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 140 वर्स 1 खोट्या मनशाच्या हातांतलो सर्वेस्परा म्हाका निबार जुलमी मनशाच्या हातांतलो म्हाका राख.